ज्या ज्या कडेन तांकां वचपाक जाय जावं तो डायरेक्टर ऑफ पंचायत असो ज्या ज्या कडेन तांकां वचपाक जाय ताका लागून थंय वयता. तशेंच गेले ते 69 डेज त्यांचो हो जो प्रोटेस्ट गांवांत जालो आनी त्या प्रोटेस्टाक इतिहासीक असो प्रोटेस्ट आमी म्हणपाक शकता. जो प्रोटेस्ट आमच्या गांवच्या लोकांनी भायर सरून दीस रात म्हणल्यार ते एवरी दीस आनी रात जो आसा तेचो जो टायम आसा अवेलेबल टायम आसा तो टायम काडून त्या प्रोटेस्टाक येता. आमी खुबशे जाण त्या प्रोटेस्टाक वचून सहभागी जाले पूण तरी पूण जो सरकार आसा आनी सरकाराची यंत्रणा आसा ती एकूय दीस थंय वचून तांकां बाबा कितें जालां कितें आसा जो कारापूर जे गांवांत 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीन ज्या तरेन डिस्ट्रक्शन जाले आमी ते पळयल्ले आसा आनी ते वाडत चाललेले आसा. आनी गांवांत जो गांवचे जे आयज दोंगर करताले शेतां करताले जे भाटां करताले आयज तेंचे पोटाचेर आण हो सरकार येयल्लो. सरकार कित्याक लागून म्हणटा कित्याक सरकाराची जितली डिपार्टमेंट आसा ही फितूर जाल्ली आसा. आयज कारापूरचे लोक सगळे जमोन आमी ह्या डिपार्टमेंटान येयले. पयलू सकाळचे जेन्ना एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान गेले आमी तांकां सिंपल विचारले तुमी हेजेर आजून पर्यंत